भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन। सोम्याच्या बडव्यान मरियेक बरी कोबार हाडली आणि पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन। आपले सोम्याची साकर तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हजे थंय जावं। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन। आणि देवाचो पोत मनीस जालो आणि आमचे मदें जियेलो। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन। भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आम्ही फावो जावचे खातीर प्रार्थया ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताच्या कष्टा आणि कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदीं तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदीं तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदीं तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन। देवा केल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुझे ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आणि सलय आमेन। सरल्या भावार्थ्यां पासत मागणे ससनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आणि निरंतर प्रकाश तांचेर फांकून दी समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन। सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आणि प्रितमेच्या रसनाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभावलो अंकवार मरियेतावन सलमलो पोन्स पिलाताकाल ताणें कसले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आणि ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्या बसला थंय तावन जिव्या आणि मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो। सतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचे बक्षाने कुडीचे जिवंतपण ससनाचे जिवीत आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवं तुझी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं। आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आणि आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आणि आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन। आनंदाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर सोमी जेजू जिवंत जाता।
साबाताची रात उतरून आयताराच्या फांत्या जाताना मोरी मगदलेन आनी ती दुसरी मोरी फोंडाक भेट दिवंक आयली. तो वळ एकसने व्हड बुयींग कंपनी जाली. सोम्याचो एक दूत सर्गीत थावन देवलो आनी समाधी सरशीन येवन शिल्ला लोळोवन तिचेर बसलो. ताचें स्वरूप जगलेण्या परी परचळतलें आनी ताचे वस्तूर हिमा बरी धवे आसले. ताका पळोवन पार्यागार भियान तरतरले आनी मेल्ल्यान बरी पडले. पूण दुतान स्त्रियांक धैर्य दिवन म्हळें, तुमी कांय भियोवची गरज ना. तुमी कुर्सायिल्ल्या जेजूक सोदतात ते हांव जाणा. तो हांगा ना. ताणें सांगिल्ल्या प्रमाणें ताका जिवंत उठयला. येयात, ताका निके पिल्ली सुवात पळया. ह्या संवसारी राटामळी मदें आमची दिश्ट सर्गाक उबारूंक आमी दिसपडतें पेसाडूंक जाय. जिवंत जेजूक आमी आमच्या जिविताचें केंद्र करया आनी ताचेर पातयेवन आमचें जिवीत रुपीत करया. अशें ताच्या जैतांत संपूर्णपणी भागीदार जावन सर्गींच्या राजाची हक्कदारा जावच्या बरवशान आमचें संवसारी जिवीत रुपीत करया. मोरये, सर्गाचे रानये, तुजो पूत खरोच जिवन जाला म्हूण सतमानून आमी तुजे संगी उल्हास भोगून हालेलुया गायतांव. माये, तुजे मजतीन आमी ही बरी खबर हेरांकी पाठोवंक आमकां आदार दी आनी ससनाच्या जिणेचो संतोश आमकां लाभाचो कर माये. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मोरये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बोगशी,
हेमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स आसल्यांक सर्गार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर सोमी जेजू सर्गार सरता. अशें दमदूत सांगाता मेळिल्ल्या वेळी जेजू लागीं विचारूंक लागले, सोम्या, ह्याच काळार तूं इस्रायलाचें राज पुनर्स्थापीत करतलय. पूण ताणें ताका जाप दिवन म्हळें, बापान आपल्या स्वंत अधिकारान निश्चित केल्ली वेळगडी समजून घेवचें काम तुमचें न्हय. पूण तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. उपरांत जेरुसलेमांत, सगळ्या जुदेयांत आनी सामारियांत आनी संवसाराच्या पंथांतवन पंथा पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात. ताणें इतलें सांगून जातच ते पळयव नासतनाच ताका वयर वयर उबारून व्हेलो आनी तांच्या दोळ्या मुखा वयलो ताका एका कुपान लिपयलो. अशें चडत वेतना ते आनिकी मळबाक दिश्ट लावन आसता धोबे वस्तूर नेसल्ले दोग जाण एकाचाणे तांचे सरशी उबे जाले. ते म्हणाले, गलिलियाच्या मनशानो, तुमी अशें मळबाक दिश्ट लावन कित्याक उबे रावल्यात? वो तुमचे मदले वयर उखल वेल्लो जेजू, जसो तुमी ताका सर्गाक चडोवन वेतना पळयला तसोच तो परत्यान येतलो. आनंदभरीत आंकवारी मोरये, जशें सोमी तुजे सांगाता आसा तशें तो आमच्याय सांगाता आसा म्हणल्या भावार्थाच्या धैर्यान जियोंक आमकां फावो कर माये. आमचे बाप्पा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावन, तुझे राज समका येवन, तुझी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोच्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी,
हेमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरगार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर पवित्र आत्मो अंकार मरयेचेर आनी आपोस्तलांचेर देंवता. म्हज्या बापान बासायल्लें तें देणें हांव तुमचेर पाठयतलो. पूण सर्गींत हांव येवचे सक्तेन तुमी बळवंत जायसर तुमी शहरांत रावा जाय म्हूण जेजून आपोस्तलांक सांगिल्ल्या प्रमाणे जेजू जिवंत जातस पेंतेकोस्ताच्या दिसा ताणें मोरये संगी मागण्यार आसलेल्या आपल्या शिसांचेर पवित्र आत्मो धाडलो. पवित्र आत्म्याची सकत दाखोवंक जड वाऱ्याचो आवाज जालो. ताणें दिवची दैवीक मोगाची आनी ताच्या सक्तेची देणी दाखोवंक उज्या सारक्यो जिबो दिसल्यो आनी ते परक्या भासांनी उलोवंक लागले. पवित्र आत्म्यान दिवच्या धैर्यान संतोशान आनी बुजोवणेन ते भरले. त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं आमी जियेतांव. देखून पवित्र आत्म्याचें मन दुखयनासतना ताच्या प्रेरणा प्रमाणे चलुया आनी ताणें दिवचे बुजोवणेंत संतोश पावया. पवित्र आत्म्याच्या येण्यान धर्मदूत धैर्यादीक जाले आनी जेजू क्रिस्त म्हूण परगटोवंक लागले. अशें साबारांनी तांची पातकी जिणी बदलून जेजूस सोडवणदार म्हूण स्विकार केलें आनी पवित्र स्नान घेतलें. पवित्र आत्मो आज पवित्र सभेन ताचो वावर मुंदारिता आनी जेजूची सुवार्ता परगटोवंक प्रेरण दिता. पवित्र आत्म्याचे मिस्तीक पतीने भोवभाग्यवंत अंकार मरये, तुजे मजतीन पवित्र आत्म्याकाल सदांच सारकें आसलें समजोवंक आनी बरें आशेवंक तूं आमकां शिकय. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरये देवाचे माये
माये आम्हा पापियांका तेर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आधी तशी सता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोजा जेसू आमची पातका आमकां बोक्षी येम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स आसल्यांक सरकार वोन पाय. सौतो मिस्तेर आंकवार मरियेक कुडी आत्म्या समेत सर्गी घेतात. मोरयेचें स्वर्गावरण सर्ग आमच्या जिणयेचो शेवट म्हणलें सत परगडटा आनी त्या बरवशान आमी ह्या संवसारांत जियोंक आमकां उलो दिता. देवान मोरयेक पातकाच्या खतांतली राखली आनी तिच्या संवसारी पैणा उपरांत कुडी आत्म्या सवें तिका सर्गावेचें भाग फावो केलें. सडवणेच्या चरित्रेंत मोरयेचो पात्र विशेश आनी विशिश्ट. तिचो भावार्थ गुंड, देवाची खुशी करूंक तिचें साधन अगणित. देखून देव तिका मेसवालो, तिका ताणें कुडी आत्म्या समेत सर्गाक व्हेलें आनी जंय जेजू आसा थंय तिकाय वेचें भाग फावो केलें. देवान मोरयेक कुडी आत्म्या सवें सर्गार व्हेल्ल्या पासत आमी देवाक वाखणया. सर्गार आसची आमची माय आमकां तिचे थंय येवंक एक प्रेरण जावं. सर्ग आमच्या जिणयेचो शेवट तशें आसता. ह्या 4 दिसाच्या संवसारांत यात्रिका परी जियोवया आनी आमच्या मरणा उपरांत सर्गीचें सूख भोगूंक अत्रेक या. आमची कूड पवित्र स्नाना वरवीं आमी देवाची मंदिरां जाल्या. तर आमच्या आनी हेरांच्या कुडीक गौरव दिवया आनी आमच्या कुडीच्या जिवंतपणाक आमी विश्वासून रावया. हे दिशेन सर्गींची आमची माय आमकां एक प्रेरण जावं. मोरये तुज्या किर्तिवंती सर्गी घेण्या वरवीं आमच्या मरणा उपरांत आमची पुलगतर हाळू कर माये. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज समका येवं, तुझी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां
पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातका आमकां बोक्षी एम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरगार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर ओंकार मरियेक सर्ग संसाराचे राणी मन कुरवार करतात. अपोस्तलांच्या काळाच्या गितांत अशें म्हळां, क्रिस्त सवे आमी मेल्याव जाल्यार ताचे सवे आमी जियेतल्याव. अखेर पर्यंत तीर रावून जाल्यार ताचे सवे राजवट करतल्याव. जर हर एका क्रिस्तांवाक क्रिस्त सवे राजवट करचो रायाळ अधिकार बसयला तर कुडियात्म्या समेत सर्गीं घेतले मरिये मायेक सर्गी बापान आणि पुतान आणि पवित्रात्म्यान तिका सर्गस आणि संसाराचे राणी म्हूण कुरवार केल्या म्हूण समजोवंक आमकां कश्ट मारिनात. सदांच तिचे ससायकाल आमी रावया. आज सर्गीन तावन मोरी आमची माय ती आमचे पासो देवा बापा आणि पुता आणि पवित्रात्म्या लागीं विनाती करता आणि आमच्या कुटुंबाचेर देवाची दराळ बेसावां मागता. तर मोरयेक आमच्या कुटुंबाची राणी म्हूण स्वीकार करया आणि सर्गार तिचे संगी देवाची स्तुती करूंक आमकां फावो कर म्हूण तिचे लागीं कलतेपणी मागया. तशेंच आमच्या कुटुंबांत देवा करसूंचें बरें म्हूण आमचें तें रुपीत करूंक तिचें आदर्श घेवया. मोरये म्हजे रानये आनी म्हजे माये, तुजो पूत जेजू सर्वां सकटांचो राजा सर पदवी राजवटकी आनी महिमा ताचे ससनाच्या ससनाक. आनी तूं मोरये म्हजी आनी आम्हा सर्वांची राणी, तूं पदवेदार ओंकार, तूं आमकां राख आनी सांबाळ. आमी तुजी आस्त आनी वस्त म्हणल्या बरी. नामान तुका सर्गारानये आम्हा परदेशांचे माये. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी
तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी सता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोच्या जेसू आमची पातका आमकां बोक्षी येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स आसल्यांक सरगार वोन पाय. नमान राणये काकुळतीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृता आनी बरवशा तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी येवेची बाळका या दुखाच्या कोंडांत आसता. अस्कार उस्कार सोन आमी तुका रुदान करताव. तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी ये मोगाळी ये दुलोबी अंकवारी मरिये. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फवसवचे खातीर सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुळत आमची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका काकुळत आमची कर. देवा पवित्र आत्म्या काकुळत आमची कर. संतेसेम त्रिंदादे एकास देवा काकुळत आमची कर. भाग्यवंते मरिये आम्हा पासत विनंती कर. भाग्यवंते देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. भाग्यवंते अंकवारींचे अंकवारे आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताचे माये आम्हा पासत विनंती कर. पवित्र सभेचे माये आम्हा पासत विनंती कर. देव कृपेचे माये आम्हा पासत विनंती कर. बोवणी तळी माये आम्हा पासत विनंती कर. गतनातले माये आम्हा पासत विनंती कर. आपोट माये आम्हा पासत विनंती कर. मगा पात्र माये आम्हा पासत विनंती कर. विचित्र माये आम्हा पासत विनंती कर. सुबोधनी माये आम्हा पासत विनंती कर. रसनाराचे माये आम्हा पासत विनंती कर. सोडवंदाराचे माये आम्हा पासत विनंती
विनातीक बोशानी अंक्वारे आमा पासोत विनातीक मना पात्र अंक्वारे आमा पासोत विनातीक परगटोंक फावो जाल्ले अंक्वारे आमा पासोत विनातीक पदवेदार अंक्वारे आमा पासोत विनातीक दयाळी अंक्वारे आमा पासोत विनातीक विश्वासी अंक्वारे आमा पासोत विनातीक नीतीच्या आरशा आमा पासोत विनातीक जन्माच्या सिंहासना आमा पासोत विनातीक आमच्या संतोषाच्या कारणा आमा पासोत विनातीक आत्मिक फलंगना आमा पासोत विनातीक मान फावो जाल्ल्या फलंगना आमा पासोत विनातीक भक्तीच्या अपरिमित फलंगना आमा पासोत विनातीक गुप्त गुलोबा आमा पासोत विनातीक दाविदाच्या बुरजा आमा पासोत विनातीक दाडियाच्या बुरजा आमा पासोत विनातीक सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासोत विनातीक सोल्ल्याच्या आर्का आमा पासोत विनातीक सर्गींच्या दरवट्या आमा पासोत विनातीक पंत्यापराच्या नेकेत्रा आमा पासोत विनातीक पिडेस्तांचे भलायके आमा पासोत विनातीक पथक्यांच्या आश्र्या आमा पासोत विनातीक दुखेस्तांचे बुजवणे आमा पासोत विनातीक क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासोत विनातीक बडव्यांचे रान्ये आमा पासोत विनातीक पात्रियार्कांचे रान्ये आमा पासोत विनातीक प्रवादींचे रान्ये आमा पासोत विनातीक अपोस्तलांचे रान्ये आमा पासोत विनातीक मार्तिरांचे रान्ये आमा पासोत विनातीक अंक्वारींचे रान्ये आमा पासोत विनातीक सोमेस्त संत भक्तांचे रान्ये आमा पासोत विनातीक सैमाच्या कथावीन गर्भे सबवले रान्ये आमा पासोत विनातीक सर्गी घेतले रान्ये आमा पासोत विनातीक भोव पवित्र रोजारीचे रान्ये आमा पासोत विनातीक कोटमाचे रान्ये आमा पासोत विनातीक समाधानाचे रान्ये आमा पासोत विनातीक देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले बोगोस आमकां येसुम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले दयेन आयक आमकां येसुम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले काकोळतामचे कर तुझे ससाये खाल ये देवाचे भाग्यवंते माये आमी येताव आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका पण सोमेस विघ्नांतली आमकां सदांच निवार आनंद भरीत आनी सदैवी अंक्वारी भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासोत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी पावसावचे खातीर प्रार्थुया ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपल्या जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोड दवरला भाग्यवंत अंक्वार मोरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतो आटापिल्ल्याचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतो बसयल्ले आमी जोडिशे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकुया. सांजू हांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वार्ता अध्याय 6 वाक्य 50 1 50 8. जेजू म्हणालो, हांव सुतो सर्गींतावन देंवन आयिल्लो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो ससनीक जिवीत जियेतलो. संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दिता तो उंडो म्हजेंच मांस. तितल्यार जुदेव एकामेका वाद विवाद करून म्हणाले, आनी आमकां आपलें मांस खावंक दिवचें जाल्यार कशें? देखून जेजून तांकां सांगलें, सतत हांव तुमकां सांगता, तुमी मनशा पुताचें मांस केल्लें करीत आनी ताच्या रागात पियेल्लें करीत आमचे थंय जीव आसचो ना. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजे रागात पियेता ताचे थंय ससनाचो जीव आसा. आनी निमाण्या दिसा हांव ताका जिवंत उठयतलो. कित्याक म्हजें मांस खरें खान आनी म्हजे रागात खरें पिवन. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजे रागात पियेता तो म्हजे थंय जियेता आनी हांव ताचे थंय जियेता. जशें जिवंत बापान म्हाका धाडलां आनी बापा वरवींच हांव जियेता, तशें जो कोण म्हाका खाता तोय म्हजे वरवीं जियेतलो.
हो सर्गार देवलेलो उंडो तुमच्या पुर्वजांनी केलो त्या उंड्या बरी न्ही, ते मरण पावले. जो कोण हो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो. देवाचें उतार हें. ससनाक जियोवची आशा मनशाक आसा, पूण मरण ताका एक अडकळ कशें दिसता. मरणा उपरांत सकट संपलें म्हणचो थोडो लोक तर मरणा उपरांत जिवीत आसा म्हणटात हेर. क्रिस्ती बावार्थान जियेतल्या आमकां जेजूचें उतार कळीत करता की ससनाचें जिवीत आसा म्हणून. आयचे सुवार्तेन जेजू म्हणटा, हांवूच तो सर्गीतावन देंवोन आयलोलो जिवो उंडो. जेजू आपलें मांस आनी रगत येवकारिस्ता मुखांतर आमकां दिता. येवकारिस्त खाण सर्गींचें. जेजू म्हणटा, जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचे थंय सासणाचो जीव आसा. येवकारिस्त सेवच्यांत आमकां सासणाचो जीव मेळटा. येवकारिस्ता मारिफात सोम्याक सेवल्ल्या आमचे थंय जेजू जियेता आनी आमी जेजू थंय जियेता. जेन्ना आमी खऱ्या भावार्थान येवकारिस्त सेवता तवळ जेजूचो जीव सासणाचो जीव आमचे थंय सक्रिय जाता. आमकां जेजूचें जिवीत जियोंक प्रेरण करता आनी क्रिस्ता सारके जावंक कुमोग करता. येवकारिस्त सेवलेली आमी कितेंच भिरांत नासतना जियोंक शकता. अशें जेजू आमच्या काळजांत येतना ह्या संवसाराक मात्र न्ही, सर्गराजाकी आमकां आयते करता. भाग्यवंत कुटुंबाक मागणे. भोवमान फावसल्या भाग्यवंत कुटुंबा, तूं जावन आसाय आदर्श संवसाराच्या सर्व कुटुंबांक. मोगळा जेजू क्रिस्ता ह्या संवसारान मोरयेचो आनी जुजेचो भुरगो जावन नजरेंतल्या भाग्यवंत कुटुंबांत तूं जियेलोय. तुज्या माय बापाक विधेय जावन चल्लोय आनी सर रितींनी तांच्या उतरांक कल्तिमान घालें. अशें तूं मोरयेच्या आनी जुजेच्या आश्रयाकाल देवाक आनी मनशांक मानवा सारकें प्रायेन, कुडीन, आत्म्यान आनी सनवायेन वाडोवन आयलोय. मोगाळी मोरये, तुवें पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन जेजूक जल्म दिलोय आनी मोगान ताका वागयलोय. देवाची कुशी सदांच तुज्या जिवितान जारी दवर जेजूक ताच्या मुखल्या मिसावांक तयार केलें. सांजुजे बापा, तुवें जेजू बाळकाक हेरोदेच्या दवलेंतलो राखलोय. सुताराचें काम करून मोरयेक आनी जेजूक पोसलें. जेजूकी तें काम शिकोवन दिसपडतो ग्रास जोडूंक वाट दाखयली. मोरयेच्या आनी जेजूच्या उस्क्यार प्राण सोन देवाक तुका दिल्लें मिसांव संपयलें. आमकांय सर विघ्ना आणवारांतले राखण व्हर नितीवंत आनी प्रामाणीकपणान आमचो दिसपडतो ग्रास जोडूंक कुमोग कर. जेजू, मरी, जुजे हे भाग्यवंत कुटुंबा, तुमचे परी आमचें कुटुंब भाग्यवंत जावं दी म्हण आमी मागता. तुमी आमकां फावो केल्ल्या कुटुंबा खातीर आमी तुमकां अर्गां दिता आनी आमचें कुटुंब तुमचे जतनेकाल समर्पण दिता. आमचे अत्रेक सूख दूख कश्ट वावर आमी तुमकां भेटयता. आमच्या आनी संवसारांतल्या सर्व कुटुंबाचेर भाग्यवंत कुटुंबाचो आशिर्वाद देंवोन दी. कुटुंबांतले हर एक भुरगे जेजू बरी बऱ्या गुणांनी फुलोवन येवन दी. शारिरीक, आध्यात्मीक आनी मानसीक रितीर तांची वाडावळ जावन दी. तांची तालंतां तुज्या राजा खातीर आनी हेरांच्या सेवे खातीर उपयोग जावन दीत. हर एक आवय मोरये बरी कुटुंबाचो दिवो जावन दी आनी हर एक बापय जुजे बरी कुटुंबाचो खांबो जावन दी. हे भाग्यवंत कुटुंबा, तूं आमच्या घरांत वस्ती कर. आमकां सदांच देवाची खुशी करूंक शिकय आनी आमचें कुटुंब तुमच्या कुटुंबा सारकें भाग्यवंत कर. आमेन. पाप साहेबाच्या इराद्या पासत आतां आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी
आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन। या तेरसाच्या भक्तीपणान सदांनी सहभागी जावच्या सर्व भक्तिकांचेर भाग्यवंत कुटुंबाची दाराळ बेसावां आमी मागया। मोरी माई जेजू लागीं विनंती करून दी आनी सर्वेस्पर देव सर्वांच्या कुटुंबांत सुख शांती समाधानाची बेसावां धाडून दी म्हण सांगाता मागया। आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुजे रास आमकां येवन तुजी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन। भाग्यवंत कुटुंबा बेसाव आमचेर घाल सलोंच्या कामी देवाचे कुशे घाल शिकय तूं आमकां भागी तुजी साल वायटा विघ्नांतले राख आमकां सदां काल। जेजू तूं आमचो राय मोरये तूं आमची माय जुसे तूं आमकां जाय मागतां तुमची ससाय। जेजू तूं आमचो राय मोरये तूं आमची माय जुसे तूं आमकां जाय मागतां तुमची ससाय। मोगाळ पुता सोवे आमकां मोरी आशिर्वाद दिव आमकां। भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन।